विषय असा की आय आय टी सद्यान खुबशा गांवांत नाका अशें म्हणटात आनी सद्या पळोवंक गेल्यार आय आय टी अशें गोंयांत सुद्दां खुबशा जाग्यार आसा सुद्दां. सो तुमकां अशें कितें दिसता एक्चुअली आय आय टी आसूंक जाय गोंयांत? पळय, IITक लागून लोक विरोध करता ताका कारण आसा. लोकांची जागो म्हणजे आतां मेळावली आमच्या वाळपय पळयला तुमी, थंयसर सगळी दोंगर बिंगर कापून मागीर ते लोक ज्या लोकांनी रानान रावले लोक म्हणजे ते लोकांनी जे थंयसर वाडयल्ली झाडां आसा, आंबे आसा, पणस आसा, काजी आहा तेंच्यो, मागीर ते थोड्याच जाग्यार ते लोक हे करतात म्हणजे शेत बीत लायता, तेंचे सगळ्यांचे पोटार मारून हे लोक IIT हाड म्हणटा. आतां थंय जाले, कुंकळे जाले, सांग्यार जाले, काणकोण जाले, फार्मागुडी म्हणजे प्रत्येक जाग्यार आतां लोक नाका म्हणटा. कारण आसा, सरकार ह्या लोकांनी जी प्रॉपर्टी वाडयल्ली आसा त्या प्रॉपर्टीचेरूच झाडां कापून सगळे पाड घालतले आनी IIT हाडटा म्हणटा. कित्याक लागून? आज हांगा गोंयांत येते तुमकां खबर आहा, बिट्स पिलांनीचे 5 भुरग्यांनी आत्महत्या केले. कारण कितें? निमाणो तो भुरगो मेलो, तेज्या पोटान खंय गांजा ड्रग्स तसले सगळे मेळ्ळे. म्हणजे हे लोक IIT BIT हाडून असल्या लोकांक, भायल्या भुरग्यांक, हायफाय लोकांक हांगा एडमिशन दिवन तेंचे कडेन हो हेंचो गांजाचो ड्रग्साचो वेव्हार जो आहा, जो बिझनेस आहा तो चालोवपाक जाय म्हणून सरकाराची इतले सामके जिद्द आसा की आमकां हे IIT जायच, आमी करतलेच. खुबश्या आमदारांनी तेमा केल्ली. हांव आपल्या गांवांत हाडटलोच, सांग्याकारांक सांगूंक ना. सांग्याकारांक सांगल्यार हांव हाडून दाखयताच. कितें केलें? लोकांचो जर विरोध आसा जाल्यार तुमच्यान करूंक जायना. तुमी तुमचो बिझनेस खंय तरी वाडोवपाक लागून भायल्या भुरग्यांक हांगा हाडून तांकां हांगासर तेंचे एडमिशनाकूच आतां बिट्स पेयलांनी 40 लाख 50 लाख तेंच्या एडमिशनाची डोनेशन फी कितली आसता खबर ना. आमकां बेश्टे ते मातशे कानार कळ्ळे म्हणून आमी सांगता कितले आसा कोण जाणा. अशे हायफायाची भुरगीं हांगा हाडून ते गांजा ड्रग्स घेवन ते मरतले. हे फाल्यां IIT करून ते कितें करतले की गोंयाच्या भुरग्यांक इतली येपत ना की हांगा एडमिशन करतले आनी मेळाय बी ना तांकां. कित्याक आमकां अशें हायफाय जिवन आमचें ना. शेतान वावरपी लोक आमी आनी खंय तरी काम करून खावपी, काजी सांबाळपी असले आमचे लोक. आमचे कडेन आतां मातसो कितें तरी पयसो जालो आसतले लोकां कडेन. गोंयच्या लोकां कडेन पयसो नासलेलो. आज मेडिकलाकूच तुमी पळयना, मेडिकलाचें जें एडमिशन आहा सगळे आवटसायडर लोकांकूच एडमिशन मेळटा, गोंयकारांक मेळत ना. पर्सेंटेज दवरूंक ना हेंच्यांनी की अमके पर्सेंटेज गोंयकारांक पयलो प्रिफरन्स आसतलो म्हणून. पूण हेंचें तशें ना. कित्याक हेंकां बेनिफीट त्या लोकांचो आहा ताका लागून हें करता. आतां IIT हाडटले आनी हांगा कितें करतले, फाल्यां थंयसर तेंचो बिझनस आहा तो हे गांजा पांजा सगळे त्या भुरग्यांक दितले आनी ते लोक कित्याक भायल्या सायडीनूच बसून हे सगळे दिता, मेळटा तांकां आयतें आनी हेका लागून ते भुरगे अशे घेता. आनी म्हणून हांकां IIT जाय म्हणून हेंची जिद्द आसा काय कितें अशें दिसता. पूण लोकांचो विरोध हो पक्को. लोकांक नाका म्हणजे नाका. कित्याक हळू लोक आमचे गोंयचे लोकांक हांव जे उलयता ते लोकांक पडटा आसतले आनी हेकाच लागून लोक न्हू आमकां विरोध करता. आतां आमकां गांवांत वचपाची गरज पडना. गांवकार लोक भायर सरल्या, चिंबलात पळयना, गांवचे लोक भायर सरता. हे अशें जावपाक जाय. गांवचो लोक आसा कितें नाका जाय हे गांवचो एकवट आपलो गांव जर सांबाळटले, तेंच्यांनी हे IIT सारके हे नाका जाले हेंचे प्रोजेक्ट पळय आसा हेका विरोध करपाकूच जाय. आमचें गोंय धाकटेशें 3,500 स्क्वेअर मिटर हे गोंय आमचे एदेशें धाकटेशें माणकुलेशें. ह्या गोंयची पयलीं तेंच्यांनी सगळे कोमरुदात लेणांक विकून हे केलें आनी वाट लायल्या. आनी आतां हे जे IIT करून खुबश्या लोकांनी विरोध केला. हांव त्या विरोधा भितर हांवूय आसा. आमची NGO सुद्दां असले हेका विरोध म्हणजे विरोध नाका आमकां हे. कित्याक हांगा हाडून कितें दाखोवंक सोदता तुमी. आनी म्हाका सांगा तेच हांगा तुमकां खबर आसा न्ही फोंड्या ते कुट्टी पळय गांव आसा, लोकांक खबर सुद्दां ना थंय एक हें आसा म्हणून, कॉलेज आसा म्हणून. म्हाका कोणी तरी पयर सांगलें थंय बी एक कॉलेज आसा. म्हणजे थंय लोकांक भुरग्यांक आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक इन्फॉर्मेशन आसना की आमच्या गोंयान कितें चल्लां आनी गोंयान कितें आसा म्हणून. पूण भायल्या लोकांच्या हितून सगळें कळटा. आतां जॉब पळयना तुमी, जॉबाचें तशेंच जालां. भायल्या लोकांचे रोखडे तांकां कळटा खंय हे
इंटरव्यू घेवपाची आहा, खंय कितें करपाचें आसा. गोंयचे लोक हळू भायर सरता हें म्हाका बरें दिसता. दुसरी गजाल आसा, IIT जर लोकांक नाका म्हणटा जाल्यार सरकारान इतलो फोर्स करपाची गरज ना. सरकार फोर्स इतल्याकूच करता. हेंकां दिसता की जशे बिट्स पिलांनी भुरग्यांक ते ड्रग्स गांजा घेवन विकपाचे सामको धंदो नेट्टान चलता. कित्याक गेटी भायरूच रावल्यार तेंचे धंदो जाता आनी तांकां खंय वचपाची गरज पडना. भायर रावल्यार पुरो भुरगे ते भितर भायर येता. अशेंच करून IIT करून हे लोक हें करून तशें करपाक जाता. सरकारचे पयशे खावपाक जाता. तो येदो व्हडलो प्लान करपाचो, जागो इतलो वेस्ट त्या लोकांक दिवपाचे आनी मागीर तेंच्यांनी आपल्याक जाय तशें ते करतात. आनी मागीर कितें आसा, थोडे अशे नाका जाल्ले आमदार मिनिस्टर हे तितून सामील जाता. तेंच्या वांगडा ते टाय करतात. म्हणजे आपल्याक पर्संटेज इतले मेळोंक जाय नाल्यार तुमच्या मॅनेजमेंटान आमी आसूंक जाय अशें घालून बिलून तेंचे कडसून सगळें करून घेता. कित्याक मरासरी इन्कम न्हू. हेका लागून हेंकां ती घाई आसा की आमकां IIT गोंयान जाय आनी लोकांचो विरोध आहा. हेका बरें आसा. सरकारान हेजेर विचार करपाक जाय. हे नाका जाल्ले करून गोंयान त्रास करून घेवपाचे ना. IIT पेक्षा न्ही गोंयान खुबशे आमचे तुमी पयला आसतले शेनवारा कदंबा बस स्टँडान खुबशे चेडवां जे नर्सिंग करता धारवाड आनी बेळगांव बी. ते IIT आर्टचे पेक्षा जर हांगा गोंयान जर एक नर्सिंग जर कॉलेज बी येत जाल्यार बरी गजाल आसा. जेन्ना 10वी 12वी जी भुरगीं आसा तांकां खंय जॉब मेळना म्हणून ती जर नर्सिंग घेवन सोदता जायत जाल्यार आतां तुमी धारवाड तुमी सांगल्या त्या प्रमाणे खरेंच धारवाडाक कितलीं भुरगीं आसा जी नर्सिंग शिकपाक थंय वयता. आमच्या हांगासर बेळगांव वयता. हे तांकां थंय हांगासर अशें जागो करून हांगा जर 10वी 12वी भुरग्यांक जर नर्सिंगाचे क्लासीस घातले आनी ही अशी तयार केली चेडवां जाल्यार गोंयान हें ट्रेनींग मेळटा. म्हटल्यार भायली भुरगीं सुद्दां आमकां आमचे कडेन अशीं कमी शिकलेलीं भुरगीं आहा ते अशें येवंक शकतात. ना अशें म्हणून न्हय. हो खरें म्हणलें जाल्यार न्ही आमचे म्हाजे बॉम्बे जेन्ना 7th स्टँडर्ड हांव शिकतालें तेन्ना आमी पयलें आमकां एक सब्जेक्ट आसतालो की नर्सिंगाचे हितून एक थोडेच 6 म्हयने पर्यंत त्या प्रत्येक स्टुडंटाक म्हणजे ड्रेसींग कशें करप, पल्स कशें पळोवप, डॉक्टर हे ताप कसो येयला हे सगळें पळोवप असले कितें न्हू एक सब्जेक्ट आसतालो आमकां. आनी डिलिव्हरी बायलेक लागून तिका कशें पेशंट्स काडपाक शिकोवपाचे, इंजेक्शन कशें लावपाचें अशें बारीक बारीक गजाली आसा ती शिकयताली आमकां. अशें आमच्या गोंयान हें अशें कांयच ना. कळ्ळें तुमकां. असो हो सब्जेक्ट आसता पळय न्हू मेडिकल हेजो तो सब्जेक्ट ना. पण 10th भुरगे पास जाले समज फेल जाले जावं 12th फेल जाले अशीं जीं भुरगीं आसा आनी ती नर्सिंग जर करूंक सोदता सरकारा कडेन खरें जाल्यार आमचें एक सजेशन आसा तुमच्या म्हणण्या प्रमाणे की अशें सरकारान केलें जाल्यार बरी गजाल आसा. IIT हाडून कितें दाखोवंक सोदता. हें बेश्टेच लोकांचे जागो जमीन कितें आसा तें सगळें खावपाची तयारी आनी कांय न्हय आनी आपलो बिझनेस वाडोवपाचें हें अशें चलता. हो एक सजेशन आमी गव्हर्मेंटाक दिवंक शकता की हे तुमी करीत जाल्यार सरकारान बरी गजाल आसा. आनी कितें मॅसेज दिवंक सोदता मॅडम तुमी लोकांक खातीर की IIT जे येता तेजे खातीर लोकांक IITक लागून आतां जायते गांवांत पळयले मेणावली हांगासर वाळपयच्या मेणावली गांवांत तुमी पळयले मागीर दुसरे फार्मागुडी पळयले कुंकळे पळयले सांग्यार पळयले काणकोण पळयले सगळ्यांनी झेत मारतना आमदारांनी सगळ्यांनी सांगलें हांव हाडटलो हांव करतलो पण लोकांनी दिले दिवंक ना. ही लोकांची एकवट आनी लोकांनी खरें हांव उलयतलें जावं आनी कोण सोशल वर्कर येतो हेजेर रावपाक जायना. लोकांनी हळू लोकांक दिसता की आमी एकठांय जावपाक जाय आनी हे आमच्या गांवचो आवाज आमी काडपाक जाय. आमचो टेको म्हजो जाल्यार टेको अशें बऱ्या कारणाक सगळे आसतले पण अशें गांवच्या लोकांक टेको म्हजो सरळ आसतलो. आमी थंय पावतले अशें म्हणून जायना पण तुमच्या वांगडा तुमी जर गांवचे लोक भायर सरले तुमकां एक हें मेळटा की आमचो गांव हें तुमी दाखोवपाक जाय गोंयकारान हें आमचें मागणें.